इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। पेपर लीक करने वाले धर्मेंद्र प्रधान, इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी। अरे नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। गोवा प्रदेश युवा काँग्रेसीन आयज मडगांव हांगा नीट विद्यार्थ्यांक न्याय ह्या नांवान निदर्शनां करून नीट पेपर लीक ह्या कथीत प्रकरणा कडेन नव्यान लक्ष ओडलें. भारतीय युवा काँग्रेसीचे अध्यक्ष उदय भानू चिम हाच्या हजेरीत जाल्ल्या ह्या निर्देशनान वांटेकारांनी परिक्षा घेवपा विशीं खर हुस्को उक्तायला आनी जपसालदार अधिकाऱ्यां कडल्यान जपसालदारकी घेवपाची मागणी केल्या. स्पर्धात्मक परिक्षेच्या विस्वासार्हतेचेर गंभीर परिणाम जाला असो युक्तिवाद आंदोलकांनी केलो आनी बेगोबेग सुदारणा करपाची मागणी केल्या. ह्या आंदोलना वेळार उप्रासली एक मुखेल मागणी म्हणल्यार केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हाका काडून उडोवप आनी कथीत चुकांक मंत्रालयाक जपसालदार थरप. परत परत अनियमितेक लागून देशभरांतल्या विद्यार्थ्यांक त्रास सोंसचो पडटा अशें युवा काँग्रेसीन म्हणलां आनी कळाव करिनासतना न्याय मेळचो अशें हट्ट धरलो. परिक्षा पद्दतीन पारदर्शकता, निपक्षपातीपणान आनी खर कारवाय करपाची मागणी करपी घोशणा दिवन ह्या निशेधाचो शेवट जाला. जो जालो तो प्रोटेस्टाक आज हाजीर आसात ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटीचे गोंयचे प्रभारी, महाराष्ट्रांतले आदले होम मिनिस्टर माणिकराव ठाकरेजी, ऑल इंडिया यूथ काँग्रेसीचे प्रेसिडेंट बाब उदयजी, आमचे तमिळनाडू आणि पुदुचेरीचे इन्चार्ज बाब गिरीश चोडणकर, दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस, अल्दोनेचे आमदार कार्लूस परेरा आनी त्याच बरोबर आज यूथ काँग्रेसीक हांगा तेंको दिवपाक आयिल्ले गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे चारूय डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, ओबीसी सेलाचो चेअरमॅन, एससी सेलाचो चेअरमॅन, जेबीएमाची चेअरमॅन आनी इतर सगळे यूथ काँग्रेसीचो आमचो अध्यक्ष बाब अर्जित नायक आनी ताजे सगळे फुडारी, महिला अध्यक्षा. 3 मेक जी नीट एक्झाम जाली आणि देशातले 22 लाख स्टुडंट त्या एक्झामीक अपियर जाले, पूण तांचे दुर्भाग्य की 12 मेक या नरेंद्र मोदीच्या सरकारान ती एक्झाम कॅन्सल केली. म्हाका याद जाता, 12 तारखेक बाब रुपेश काकोडकर जो ताचो भुरगो ह्या नीट एक्झामीक अपियर जाल्लो आनी तो अक्षरशः फोनाचेर रडलो आनी म्हाका ताणें एक पेरंटाचे एका भुरग्याक नीट एक्झामीक तयारी करपाक जी मेहनत वता ती ताणें सांगली. आज या देशाची हालत, हांव सदांच सांगता की देशाचो प्रधानमंत्री म्हणटा तो पढ़ा लिखा होना चाहिए, तभी देश सुधरेगा और तभी देश आगे जाएगा. जब देश का प्रधानमंत्री पढ़ा लिखा नहीं होता है, उसको एजुकेशन का कोई महत्व नहीं पता होता है, फिर वो इटली में जाके मेलोडी बेचता है. याच प्रधानमंत्री, याद करात, देशाच्या युवकाक सांगितले आपले सरकार येतकीच 2 करोड नोकऱ्यो दितलो म्हणून वर्साक. आज खंय गेल्यो त्यो नोकऱ्यो? गोंयची हालत पळयात. आज गोंय नंबर 1 जाला इन टर्म्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. आज प्रत्येक गोंयचो युवा रोजगाराक लागून तळमळटा. ही जी नीट एक्झाम जे पेपर लीक जाले त्या मुद्द्याचेर म्हाका दिसता धर्मेंद्र प्रधान जो युनियन मिनिस्टर जो आसा ताणें ताबडतोब रिजायन जावपाक जाय आनी नरेंद्र मोदीक जर तर गट्स आसा जाल्यार ताका इमिजिएटली सॅक करचो. आमचे लिडर, या देशाचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन श्री राहुल गांधीन हो विशय ठामपणे धरिल्लो आसा आनी हांव मना काळजांतल्यान इंडियन यूथ काँग्रेसीचे अध्यक्ष बाब उदयजीचे धन्यवाद करता, कित्याक ते प्रत्येक राज्यान वचून प्रत्येक यूथ काँग्रेसी बरोबर तांणी हो आवाज उठयल्लो आसा. आमच्या इन्चार्जान सांगले की हो विशय फक्त एका पॉलिटिकल पार्टीचो न्ही, पूण ह्या देशाच्या युवकाचो आसा आनी म्हाका दिसता सगळ्या देशाच्या जनतेन एकठांय जावपाची आज गरज आयिल्ली आहा. काही दीस आमी पळयले की आमचो कॅबिनेट मंत्री सांगता की गोंय राज्यान 22,000 नोकऱ्यो वेकंट आसा म्हणून आनी ताणें उल्लेख केलो की गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री तो सांगता जादूगर आनी तो जादू करतलो आनी 22,000 नोकऱ्यो दितलो. सदांच इलेक्शनां जेन्ना येता तेन्ना आमी ह्या सरकाराची जुमला आयकली. 2022च्या निवडणुकीक ह्या प्रमोद सावंतान सांगले की 10,000 नोकऱ्यो आपूण दितलो. इलेक्शन गेले, नोकऱ्यो गायब. ताज्या उपरांत पंचायत इलेक्शन आयलें. पंचायत इलेक्शनीक ताणें सांगलें 10,000 नोकऱ्यो दिता. इलेक्शन गेले, नोकऱ्यो गेल्यो. ताज्या उपरांत लोकसभेची निवडणूक आयली, ताणें परत सांगलें आपूण गोंयच्या युवकांक 10,000 नोकऱ्यो दिता. लोकसभा निवडणूक गेली आणि प्रमोद सावंताची आश्वासनां केली. आता इलेक्शन येवपाचें आसा, परत तांचे जुमला चालू जातले. परत हे भारतीय जनता पार्टीचे आमदार, मंत्री, कार्यकर्ते तुमच्या दारान येतले. प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता की आज देशान जे 22 लाख युवक ज्यांनी नीट एक्झाम आन्सर केल्ली, जे एका मेडिकल एंट्रन्स एक्झाम टेस्टाक जर तर वतलो मेडिकल फिलान जाल्यार नीट एक्झाम ही कंपल्सरी. त्या सगळ्या 22 लाख भुरग्याचे एस्पिरेशन, तांचे फ्युचर ह्या नरेंद्र मोदी सरकारान धोक्यान घालून तांकां आज त्रासान घातिल्ले आसा. आमी पळयलें की देशान विविध विविध राज्यांनी भुरग्यांनी सुसायड सुद्दां केला. आमी हाजो निशेध करता आणि मागता सगळ्यां कडेन की ह्या विशयाचेर सगळ्यांनी एकठांय रावया. आणि युथ काँग्रेसी कडेन मागता की हो विशय अलॉंग विथ NSUI तुम्ही प्रत्येक गोंयच्या गांवा गांवान हो विशय व्हरचो पडटलो, प्रत्येक गोंयच्या घरान हो विशय व्हरचो पडटलो. कित्याक आज प्रत्येक फॅमिली मेंबर, आज आवय बापूय, ताज्यो भाव भयणी सगळ्यो जाण त्रासान पडिल्ल्यो आसा. आनी आशा बाळगिता की हो विशय घेवन युथ काँग्रेस मुखार वतली आनी जो संघर्श उदयजीन देशभर केला, आमी देवा कडेन प्रार्थना करूया की तांकां अशीच देवान तांचेर आशीर्वाद घालचो. आणि जो मुद्दा आपने उठाया है पूरे देश में, वो आप ऐसे काम करते रहिए. कांग्रेस पार्टी आपके साथ निश्चितपणे ठाम से आपके पीछे खड़ी है और ये हम हर घर में हमारे अर्चित जी लेके जाएंगे. देव बरे करू. जय हिंद, जय गोवा. की लड़ाई लगातार लड़ रहे हैं. यूथ कांग्रेस को एक दिशा देने का काम उन्होंने किया है. ऐसे हमारे ऑल इंडिया के अध्यक्ष के नेतृत्व में आज गोवा प्रदेश यूथ कांग्रेस की तरफ से ये आयोजन किया हुआ है. और जो साथ में अर्चित नायक जी, सभी कांग्रेस के नेतागण, महिला कांग्रेस, यूथ कांग्रेस, सेवा दल, एनएसयूआई, सभी हमारे विभाग के अध्यक्ष और सभी उपस्थित हमारे चारों जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष, सभी यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष, आज यहाँ पे जिस कारण हम इकट्ठा हुए, वो हमें सोचने की बात है. हमारा सर्वोच्च नेतृत्व, देश का नेतृत्व राहुल जी गांधी, उन्होंने पूरे युवाओं को कहा है कि आप देश का भविष्य है. अरे, इस भविष्य को कुचलने का काम जिस तरीके से जनता पार्टी, बीजेपी कर रही है, उसका पूरी तरह हमको मुकाबला करना है. उसके लिए यूथ कांग्रेस तैयार है. उसके लिए सभी युवाओं को तैयार होने की जरूरत है. सभी युवाओं ने राहुल गांधी जी को साथ देने की जरूरत है. आपकी लड़ाई राहुल जी गांधी लड़ रहे हैं. जो हमारे महत्वपूर्ण जो परीक्षा इम्तहान जो रहता है, वो इम्तहान जिस तरीके से धांधली करके, जिनके पास पैसा है वही आगे बढ़ेगा सर्विस में, जो गरीब तबके के लोग हैं उनको आगे नहीं बढ़ने दिया जाएगा. ये बीजेपी ने रची हुई साजिश है और उसी के तहत लगातार जो परीक्षा हो रही है, उसमें धांधली हो रही है. चेहरे कोई भी दिखाई दे, लेकिन उसके पीछे कौन है, ये सोचने की बात है. हमारे यूथ अगर इसके लिए हम नहीं लड़ते हैं, तो फिर हमारा भविष्य भी अंधकारमय है, हमारा देश का भविष्य भी अंधकार में है. ऐसे स्थिति में एकजुट होकर पूरे देश के यूथ ने नेतृत्व जो है, देश का भविष्य जो है राहुल जी गांधी, उनके साथ खड़े होने की जिम्मेदारी है, ना कि एक पार्टी का मसला है। सभी हमारे देशवासियों का सबका ये मसला है और इसमें अगर एकजुट नहीं होते हैं तो ये मैसेज चला जाएगा कि इस देश की हमें चिंता नहीं है, युवाओं की हमें चिंता नहीं है, क्योंकि यूथ ही इस देश का भविष्य है। उनको इस तरीके से अगर खत्म कर देती है बीजेपी गवर्नमेंट तो फिर आगे जाने के चांसेस नहीं है। इसलिए सभी यूथ ने एक साथ होकर इस मुद्दे के ऊपर, जो ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी ने ये मुद्दा उठाया है, हमारे प्रदेश के यूथ कांग्रेस कमेटी ने ये मुद्दा उठाया है, उसको जहां पर भी आंदोलन हो रहा है उसमें जोर शोर से उसमें हिस्सा लेने की आप सभी कोशिश कीजिए। इतना ही मैं यहाँ पे कहूंगा। यहाँ से कुछ दूरी में चलते हुए जाएंगे, वहां पे सभी कुछ नेतागण अपने विचार वहां पे रखेंगे और सभी को मेरी दरखास्त है, रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, ये सिर्फ पार्टी लेवल की बात नहीं है, ये पूरे देश के, हिंदुस्तान के युवाओं की बात है, देश की भविष्य की बात है। ऐसे मौके पर हमारी जिम्मेदारी बनती है सभी के देशवासियों की, ये मुद्दे के ऊपर मजबूती के साथ हम पकड़ के किसी भी हालत में जो एजुकेशन मिनिस्टर है, एजुकेशन मिनिस्टर ने रिजाइन करना चाहिए। और राहुल जी ने जो कहा है यस यस कि जब तक रिजाइन नहीं करेंगे, यूथ कांग्रेस हमारे प्रेसिडेंट, ऑल इंडिया प्रेसिडेंट ने कहा है जब तक रिजाइन नहीं करेंगे पूरे देश में इस तरीके से युवाओं को साथ मिलकर आंदोलन करते रहेंगे। ये हमारे लिए सबसे बड़ी बात है। Youth Congress, youth Congress, youth Congress, जिंदाबाद, यूथ कांग्रेस, जिंदाबाद। Thank you. दिलो भुरग्यांक जस्टीस मेळपा खातीर नीट एग्जामीक जे लीक जाल्ले बीजेपीच्या रुलाक तांकां भुरग्यांक न्याय दिवपा खातीर आनी राहुल गांधीन यूथ काँग्रेस आनी एनएसवाय हांणी एक नॅशनल मुवमेंट स्टार्ट केल्लो आसा। देशभर एक चळवळ जावची की हें शिक्षण आसा तें शिक्षण फ्री उरचें फ्रॉम करप्शन। गोंयांत आमी पळयलें प्रत्येक एग्जाम जी गव्हर्मेंटान कंडक्ट केल्यात जॉब्स सगळे पावटी पेपर लीक जाल्ले आनी जे भुरगे नॉर्मल एग्जामीक फेल जाताले तांकां ह्या एग्जामीक 100 out of 100 marks मेळटाले। म्हणजे ही बीजेपीची पॉलिसी आसा देशभर की sell education and compromise education for money. आनी ह्या हितून आमचे स्टुडंट्स तेंचे बरोबर पेरंट्स सफर जाल्ले आसा। हांव चड टायम घेना, आमी आयज हो जो आंदोलन केला त्या आंदोलनाक सपोर्ट दिवपाक हांगा हजर आसात सगळे। आनीक धर्मेंद्र प्रधान जो एड्युकेशन मिनिस्टर आसा तेणें हेजे पयलीं ज्या दिसा पेपर लीक जालो कोणें न मागता आनी राजिनामो दिवपाक जाय आशिल्लो। आयज देशभराचे युवक, देशभराची जनता तेणे राजिनामो मागता, आयज तो राजिनामा दिना। नरेंद्र मोदीन सांगलेलें ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, आयज ना खाऊंगा ना खाने दूंगा आपले स्लोगन गेले खंय। धर्मेंद्र प्रधान आनी तेगेले कितलेशेच लोकांनी आयज लोकांचे पयशे खाल्ले आसात आनी हेजेर न्याय आयज जनता मागतात आनी त्या खातीर धर्मेंद्र प्रधानान इमिजिएटली रिजायन जावचें आनी हाचेर पुराय न्यूट्रल इन्वेस्टिगेशन जावचें। आमी आयज आयल्या हिंगा, तुमी जाणात कित्याक आमचे भुरग्यांचे, तरणाट्याचे, युथाचे अन्याय जालो आहा आनी आमचो प्रधान आसा तो थिंगा तो व्हडलो प्रधानमंत्री म्हूण चिंता कित्याक एक स्कॅम जाला इतलो व्हडलो तो NTA National Testing Agency examination निटाचो examination सामको फेल करून पेपर लीक आनी पयशे कितकोन घेयले ते ते सगल्या देशाक कळ्ळे आनी एक स्टेटीनी सगळे कितले भरपूर स्टेटीन हे एफेक्ट जाला। भुरग्यां पासून सुसायड केला आनी तांकां लॉज ना कित्याक इसले व्हडले हिंसाचे स्कॅन्डल जाता तेन्ना मिनिस्टर रिजायन जाता। पूण हिंगा आमचे भारताचे सरकाराचे मिनिस्टरान लॉज नासतना ते म्हणटात आमी पळयतले कित्याक एक पळय तुमी वर्सां वर्सां हे स्कॅन्डल जाता, वर्सां वर्सां ते स्कॅम जाता। आनी मिनिस्टराचें रेजिग्नेशन येना. हें कित्याक मोदी सरकार करता? कित्याक तांकां कमिशन जाय. ही सरकार बीजेपीची दलाल सरकार, ती कांय लोकांची चिंता. आनी तेज फाटल्यान तुमी जाणात की एक सीबीएसईची ती स्कॅम जाली म्हण एक दुसऱ्या फाटल्यान. एटलिस्ट तेन्ना पूण तुका कॉन्सियस आसपा जाय, रेजिग्नेशन दिवन वचपाक घरा, नाजाल्यार मोदीन तेका सॅक करून धाडपाचो घरा. लोकांचे फ्युचर, भुरग्याचे, तरणाटे काबार केले. बीजेपीक केन्ना मनान ना रेजिग्नेशन दिवपाक. तुवें पळय गोंयांत कितें जालां, कॅश फॉर जॉब्स म्हूण स्कॅम जाला आनी ते जॉब्सान केन्ना कोणें रेजिग्नेशन दिलें ना. हें तेंगेले डीएनए, तें हे चोरपाक, तेंगे फ्रेंडांक दिवपाक. आनी एनटीए वेबसायटीचे गेले तूं म्हणटात ऑटोनॉमस एग्जामिनेशन बॉडी म्हूण. बॉडी हुंय, अंडर वीच कायदो, खंयचें नोटिफिकेशन कांय ना तशें करून कायद्याशीन आनी तेका ओवरसायट कांय ना. हे सगळे रँडमली करतात. एक्सपर्ट्स आहा ते एक्सपर्ट ना थिंगा आनी हे पेपर सेटींग करतात, देखून लीक जाता आनी थिंगा कांय चॅक्स एंड बॅलन्स ना. देखून आमचे तरणाट्याचे फ्युचर काबार करतात. BJP is a government only to sell India's interest to the highest bidders. And this is, they are playing with the future of the youth of our nation. The minister, Pradhan, must be sacked. We need to get him out. And the Youth Congress has rallied behind because the Youth Congress India stands behind every youth, every aspiration of the youth. And it's only the Congress which will do justice. Congress, Youth Congress will also come to the rescue of everybody. And I ask everyone, आता चेंज करपा टायम जालो, कित्याक ते सगळे किन्साचे प्रोग्राम हाडले लोकांचे मायंड डायवर्ट करपाक. आनी तुमी पळयात, आश्वासन दिल्लें, प्रॉमीस दिल्लें, कांय फुलफील केलें ना. आतां आनीक एक आमचे मदें फूट घालपाक तयारी करतले आनी हे फाटल्यान दवरपाक सोदतले. आमी आमचो एकवट दवरूं जाय. माणिकराव ठाकरे आयलो हिंगा आमचे बरोबर. आमचो Youth Congress President of India chief आयलो आहा. आमचो आचित नायक आसा, कॅप्टन विर्यात आमचो बरोबर आसा, आमचो सावथ गोवाचो प्रेसिडेंट, मेंबर ऑफ पार्लिमेंट, आमचो गिरीश बाब चोडणकर आनी तो सीडब्ल्यूसी मेंबर आनी इन्चार्ज ऑफ तामिळनाडू तो आसा आनी आमचो अमित पाटकर बाब पासून आसा. हांव तेकाय पासून देव बरो करूं म्हणटा, कित्याक ते आमचे गायडन्स, आमकां गायडन्स दितात आनी आमकां वाट दाखयतात फुडें कितें करपाक. आनी तुमकांय सगल्यांक मागतात, फकत युथ काँग्रेस न्ही, सगल्यांक आमचे गोंयकाराक मागणें करता की एकठांय रावत, हे पार्टी बीजेपीक दाखोवपाचें आनी तांकां घरा धाडपाचें. देव बरें करूं. पेपर लीक लगातार हो रहा है. ये सिर्फ बीजेपी की सरकार की गलती नहीं है, ये अटैक है उन सब स्टूडेंट्स पे, युवाओं पे, लाखों करोड़ों युवाओं पे जो मेहनत करते हैं. और बीजेपी की अब आदत बन चुकी है कि वो पेपर लीक को उन्होंने एक साधारण बना दिया है. ये बीजेपी वाले धर्मेंद्र प्रधान, इसका काम है कि देश की शिक्षा प्रणाली अच्छी हो, पर पैसों के लालच में देश को बेच दिया इसने. ये गद्दार है देश का, इसलिए इसको इस्तीफा देना पड़ेगा. नरेंद्र मोदी जी को इसका इस्तीफा लेना पड़ेगा, इसको सैक करना पड़ेगा. और जब तक इसको सैक नहीं किया जाता, जब तक ये इस्तीफा नहीं देता, देश के युवाओं के लिए यूथ कांग्रेस संघर्ष करती रहेगी, पूरे देश भर में करती रहेगी. सभी सीनियर लीडर्स जो कांग्रेस के यहाँ आए हैं, मैं उनका धन्यवाद करता हूँ. वो गोवा के स्टूडेंट्स, यूथ के साथ अपना स्टैंड खड़ा उन्होंने रखा है. इसके लिए मैं सभी साथियों का धन्यवाद करता हूँ. जय हिंद, जय गोवा. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.